Why is Goa Medical College becoming the first and the last stop for an even basic treatment? As district hospitals and health centers struggle with staff shortages, GMC continues to bear the load. A tragic death at Auspicio Hospital has once again exposed cracks in the state's public healthcare system. For years now, patients needing even routine medical care are being referred straight to Goa Medical College in Bambolim. The reason is simple but worrying. Many district hospitals, CHCs, and PHCs lack doctors, equipments, and round the clock services. This steady dependence is pushing GMC beyond capacity, affecting both emergency and non emergency care. The latest incident from Hospicio in Margao has triggered public anger. A 70-year-old woman admitted for the past 8 days allegedly died after she began suffocating and no doctor was available to examine her. Family members claimed they alerted the nurse only to be told that no doctor was on the duty. They have squarely blamed the absence of medical staff for her death. आज आमी आसात ते मडगांवचे ऑस्पिशियो हॉस्पिटल आणि हे हॉस्पिटल जे आसा हे काणकोणच्या लास्ट पोताक मेळटार साकून ते सावथाचे सगळे लोक जे आसात ह्या हॉस्पिटलांत येतात आणि ह्या आशेन येतात की आमकां ह्या हॉस्पिटलांत बरी ट्रिटमेंट बरो आसा तो मेळटो म्हणून आनीक आमचो इलाज जातो म्हणून. पूण हांगा दुर्दैव म्हणटा ते भशेन ह्या हेतूंक डॉक्टर सारके ना, नर्सीस सारकी ना जाल्यार लोकांक ट्रिटमेंट मेळटलो कसो हो एक प्रश्न निर्माण जाले कडेन आसा. आनी हेजी उदाहरण म्हणून तुमकां आमी दाखयतात की आमचे फाटल्यान जी फॅमिली आसा ही फॅमिलीची एक जाणटेली जी आसा जो 70 वर्सांची बायल मनीस हांगा एडमीट आसली, गेल्ली 8 दीस जाले. आज अकस्मात तिका कितें तरी जावपा लागलें म्हणजे परती नर्सीक डॉक्टरा यो म्हूण सांगपा लागली, पूण तेणी तेजे कॅर म्हूण तें घेतलें ना आनी लास्ट ही जे जो आसा हो दुर्दैवी अंत जालो. हांगा ती लोक मागतात की आज आमकां जालें फाल्यां दुसऱ्या जावपा नाका म्हणून. आमी हेल्थ मिनिस्टरा कडेन मागतात की हांगा स्टाफ आनी बरे दोतोर दिवचे. आमी हांगा सदां पळयतात मडगांव हाडटा आनी तेका काडटा आनी बांबोळी धाडटात. आमी इतलें सांगतात हें हॉस्पिटल जेन्ना दिगंबर कामत CM आसलो त्या टायमार तेजी एक स्वप्न आसलें आनी ध्येय आसलें की जे सावथाचे लोक आसा हेंकां पणजे बांबोळी हॉस्पिटलांत वचपाक पडपा नाका म्हणून तेंचो ट्रिटमेंट जो आसा हांगा जावचें म्हणून. पूण हांगा पळयत जाल्यार ट्रिटमेंट जावपाचो सोड हांगच्यान रोखडोच बांबोळी जातात. म्हणूनच आमी मागतात की हे जे हॉस्पिटलाची जे हें आसा दर्जो आसा हो वाडोवचो आनी हांगा बरे दोतोर बरी नर्सीस दिवचे. माझी मम्मी बरी ना जाले, साप घेवपाक त्रास जाले. हांव वचून सिस्टरा कडेन विचारलें, सिस्टर मम्मी बरी ना मातशी येवन पळय. सिस्टर मातशी येता राव येता. कितले 4-5 फाटी गेले मागीर येयला आयकता. येवन मातशी हाताक होते पेशंटाचे पळयले आनी गेले. बरें आसा कितें जालां एक घामान सगळें बुडून गेला आनी एमी म्हणटा बरें आसा म्हणून. हांव सांगलें की ते बरें आसा जाल्यार पेशंट कित्याक चॅक करना तुमी डॉक्टर आपय ना राव डॉक्टर ना आमगेले डॉक्टर आपयता. डॉक्टर बिजी आसा, डॉक्टर एकूच आसा म्हणपा लागले, डॉक्टर ना म्हणपा लागले. डॉक्टराक खंयच्या पण राव म्हळ्यार आयकूं येना तुका अशी म्हणून सिस्टर आमकां तापयता. अशी तापोवपा हांव मागीर विचार केलो डॉक्टर ना जाल्यार कित्याक मागीर ते हे जाले खूब ना जाल्यार मागीर येयला पळोवपाक येयलें तेन्ना. मागीर इतले व्हडले हॉस्पिटल मागीर कितें जालें डॉक्टर ना जाल्यार आमकां आमगेले पब्लीक दुसऱ्याक आमकां त्रास जाले दुसऱ्याक त्रास जावपा जायना. डॉक्टर ना जाले मम्मी कितें जाली मम्मी एक्सपायर जाले तर रोखडे हाफ वर एक्सपायर जाले. पूण दोतोर पावलो ना. डॉक्टर देवी डॉक्टर कसले येयला, मेन डॉक्टर येयला, दुसरो डॉक्टर येयला. फ्रायडे जावन आज डिस्चार्ज आसले, डिस्चार्ज जावले. हांव म्हणलें डिस्चार्ज दिता. हांव म्हणलें पेशंट बरें ना जाल्यार डिस्चार्ज कित्याक दिता तुमी? पेशंट बरें ना डिस्चार्ज जाले तुमी व्हरपाचे म्हण तेमी येयले ना. डिस्चार्ज जाले म्हण तेमी पळोवपा येयले ना. हांव म्हणटा कितें डिस्चार्ज जाले ना बेडा आसा हे बरें ना पेशंट जाले तुमी येवन तेमगेले रायट न्ही पळोवपाचे. पळोवपाक जाय आसलें तेमी पळयले ना. हेजी बहीण एडमीट आसा एका 50 फाटी वचून तेमी म्हणलें सर लाय तेमी सर लावपाक येयले ना. The nurses to check the saline because it was not proper. We went multiple times to them and they were not reporting to us. We went 4, 5, 6 times. They're not coming to us. And when we finally went after calling them for so many times, they got very triggered at us. They are not giving us proper facilities here. My sister's name is Alia Sheikh. She's a 15-year-old girl. She's been admitted since last night and she's not been given proper treatment.
People approach Hospicio to avoid traveling all the way to Bambolim, but are left disappointed due to poor treatment facilities. The incident has reignited questions about accountability, staffing gaps, and why basic healthcare remains out of reach outside GMC, often with fatal consequences. Ramesh Naik Raut, Manish Parab, and Arun Naik for Goa 365.